सांगे मतदारसंघाची नवीन कार्यकारिणी जी आसा ती राजेश गांवकार आणि त्याच्या वांगड्या सकल अशी 31 सालाची तिचो सन्मान केलो गेलो आणि सगळ्यांचे एकठांयपणान आमचो जो मेळावो आसा त्या समितीचे हांव पयलीं कौतुक करता, अभिनंदन करता आणि तांकां हांव शुभेच्छा दिता. ताळी मारल्यार जाता. आतां कित्याक ताळी मारपाक जाय आनी घोशणा दिवपाक जाय तेंय हांव सांगचें पडटलें. आमी तेन्ना ताचे सकयल आमी कामगार पळयल्या तुमी ते काम करतात पायपलायनीचेर आनी पायपलायनीचेर काम करता ते पायप ओडटात पळय ते सगळे लायनीन आसतात आनी ते पायप ओडटा ओडटा सगळे येता सुरत म्हणटा और थोडा जोर लगा के आता कित्याक म्हणटा ते मजा म्हणटात ते कारण त्या एका आवाजा भितर ते ओडटा ओडटा म्हणटा की एकदम ते ऐसर म्हणटा पळय तेन्ना ती उर्जा पळय आसा ती एकाच वेळाचेर एकाच ताकदीन कस करून येता आनी एक व्हडली उर्जा निर्माण जाता. छत्रपतीच्या लढाई वेळार सैनीक म्हणटाले जल्लोषाचो हाय सत्ता आक्रमण म्हटले घे कारण दुसऱ्याक भितर जोश येता म्हणून ते घोशणा आसताले म्हणून ते भारत माता की जय सुभाष बाबू मागे बढो ह्यो घोशणा भितर एक चैतन्य येता, एक नवचैतन्य येवन एक कार्यकर्त्यांक उमेद येता म्हणून ती घोशणा बरोबर न्ही. बोलो भारत माता की अशे सगळे देव दुर्लभ अशे आमी कार्यकर्ते उपस्थित आसतात. ह्या सगळ्या कार्यकर्त्यांची हांव शुभेच्छा दिता. भारतीय जनता पार्टीचो मेळावो आसा कामून हांवें प्रदेश अध्यक्ष जालो खुबशे जाणांनी म्हाका फोन केले सांगेतलें म्हाका खूब फोन आयले दुनिया जाणटे खूब जाणांचे 30 वर्सां राजकारणांत आसा अनेकांनी म्हाका जवळून पळयला तांचे फोन आयले आनी तांच्यांनी म्हाका आपूण अध्यक्ष जाला अभिनंदन हें वाक्य म्हणलें. त्या वेळार खंय दोळ्यांत दूख आयलें की आमचो हो भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो जो आसा त्या कार्यकर्त्या भितर एक प्रकारचे इमोशन्स आसा भावना आसा तो भारतीय जनता पार्टी कडेन जुळ्ळा आनी असो भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो आसा तो भारतीय जनता पार्टी एकदा स्टॅम्प मारली केन्ना विसरना. आमचो जुनो कार्यकर्तो असो आसा एखाद्या वेळार ताका कितें तरी वायट दिसता आसत ताका दिसता फाटली कितें तरी गोश्ट आसली चुकीची घडटा पण तो उडयतलो कदाचित कॅल्क्युलेट फिरमरतो पण भारतीय जनता पार्टीक मत मारपाक केन्नाच सोडटलो. तो पयलीं काम करतालो येतो वचून झालो आनी हाडटालो 20 दिसांना हाडटालो उपाशी रावतालो बटाटवडे किंवा चपाती किंवा कितें मेळ ते मेळ. भारतीय जनता पार्टीचें काम करतना हे सगळे जे कार्यकर्ते जे आतां वयर सरिल्ले आसा नांव घेता त्या कार्यकर्त्यांच्या वेळाचेर काम करतना ह्या कार्यकर्त्यां मदीं हांव मनोहर पर्रीकर श्रीपाद नायक पार्सेकर आल्लेकरांचें नांव घेतले शिवाय कसलो फुडें वचना. ही स्टोरी आसा आमचो इतिहास आसा ह्या पार्टीक आनी ज्या वेळाचेर आमी हांगा येतात आनी हांगा एक 2 पायनेलां आसा हांव पायनेलां पयलींचो शब्द मुद्दाम म्हणटा ते 2 पायनेलांक आमी हाडटा आनी पायनेलां म्हळ्यार फोटो पळय आमचे पयलीं घरान आसताले हॉलांत आतां पायनेलां दिसली पडना कित्याक लागून ती आमच्या जाणट्यांचो इतिहास सांगपाक आसता. धाकलो कोण तरी नागलो कोण तरी विचारता नवीन कोण तरी भुरगो विचारता हाज्या वेळार कोणाच्या पायण्यार त्या वेळाचेर ताका सांगपाक कळपाक जाय म्हणून तो इतिहास आसता. हांगसर नविल्या गोंयांत कितले ते कार्यकर्ते आसा आयज व्हडलो मेळावो आमी जो हांगा आयोजीत केलो तो फक्त कार्यकर्त्यांचो 2000 लोक हाड म्हणटाले सुभाष आतां 2000 लोक हाडटलो आशिल्लो काय कार्यकर्तो म्हजो सेनापती म्हाका लढणारो युद्ध ताका कळपाक जाय भारतीय जनता पार्टी कितें ताका समजपाक जाय हांगासर भारतीय जनता पार्टी कितें आनी म्हणून तेका नवीन कोण तरी येतलो धाकलो नातू जेन्ना विचारलो हाज्या वेळार पायनेलाचेर तूं
जनता पार्टी जाली आणि मागीर 6 एप्रिल 1980 हाजे बोर्ड अशें नांव तयार जालें. तें नांव म्हटल्यार भारतीय जनता पार्टी. फाल्यां 6 तारखेक त्या भारतीय जनता पार्टीचो स्थापना दिवस आसा. आमकां कितले लोक एसटीचे, कितले लोक ओबीसीचे, कितले महिला, कितले एससी हांचो समतोल राखून, हांचो बॅलन्स राखून आनी घालून दिल्या तत्वाच्या नुसार हे सगळे मंडळ करचे पडटा. एखादे कार्यकर्त्यांक मागीर प्रश्न पडटा की आपणे खूब काम केलें आसा पूण आपल्या मंडळाची नियुक्ती जाली ना. आमकां सगळेच कार्यकर्ते अत्यंत महत्वाचे आसात, पूण तातूंत भितर हे सगळे बॅलन्स करता आसतना एखादे फाटीं फुडें जालें तर जाय आमकां पक्ष कार्यकर्त्यांक वो आमी खंय खंय अजून खूबशीं पदां आसात तातूंत भितर आस्पावून घेतले. म्हणूनच पयले फावटी हांव आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांचें अभिनंदन करता, कारण 46 बूथ आसात. आमकां टार्गेट दिल्ले 13,000 आमचे मेंबरशीप जावपाक जाय, प्रायमरी मेंबरशीप. आनी ह्या 13,000तल्या आमकां प्रत्येकान जे कोणी 100 मेंबर करतले तांकां बुथाचेर घेवपाचे किंवा 50 मेंबर जाल्या नंतर अमूक एका ठिकाणाचेर ते पावतात. अशा पद्दतीन घालून दिल्या तातूंतल्यानच ही निवड जाल्ली आसा. आयज आमकां मंडळाचे येवपी कार्यकर्ते प्रत्येकाक 100 मेंबरशीपी करची गरजूच आशिल्ली आनी त्या नुसार जे क्वॉलिफाय जाले तातूंत भितर तांची नेमणूक हांगा जाली. काही 100 कार्यकर्ते केले नंतरही आम्ही विशेष अशी पदां तांकां राखून दवरलेली आसा. खंय तरी दुसरे कडेन तांची नियुक्ती केली गेली आसा. ती ओव्हरलॅप जावपाक जायना. पक्षान एक पद घेवपाचें ह्या शिरस्तीच्या प्रमाणे, ह्या नियमाच्या प्रमाणे कांय कार्यकर्त्यांच्या मंडळाचेर एखादे जालें नासलें. आमचे निश्कामन क्रियाशील प्रामाणीक कार्यकर्ते बुथाचेर बुथप्रमुख म्हणून आसात 46 बुथाचेर आमचे बुथप्रमुख जाले आसात. सगळे 100% बुथप्रमुख आमचे जाले. 100% आमच्या बुथाच्यो समित्यो जाल्यो आणि 46 बुथांच्या पैकी 42 बुथाचेर आमचे 50 प्रमुख, प्रत्येक पानाचो एक अधिकारी जाल्ले आसा. हे सगळे कार्य आम्ही 50 प्रमुख म्हणून फाटीं रावले ना. 4 बुथाचेर जे मायनॉरिटी बूथ आसात त्या बुथाचेर आमकां 50 प्रमुख आता परत सगळे येवजण करचे पडटले. म्हणूनच साधारण ते 50 प्रमुख, बूथ प्रमुख, मंडळ आणि बाकीच्यो जे आमचे शक्तिकेंद्र प्रमुख या सगळ्या स्तरांतल्यान आम्ही पळयलें जर जाय जाल्यार आताच्या घडीत आमचे 1179 कार्यकर्ते या खंयच्या पदाचेर आसात. म्हणून हे कार्यकर्ते आमचे कार्यकर्ते म्हणजे काल आयलो आनी आयज खंय तरी ताका पद मेळ्ळें अशें ना. पयलीं पक्षाचे कार्य करता करता तो बुथाचेर येता. बुथाचेर येता म्हणल्यार ताका जबाबदारी म्हणजे 50 दिता किंवा बुथाच्या पयलीं जबाबदारी दिता. ताच्या नंतर ताचो दर्जो वाडटा कार्याच्या नुसार. एखादे वेळ तो शक्ती केंद्र प्रमुख जाता, बूथ प्रमुख जाता, शक्ती केंद्र प्रमुख जाता. जे आमचे जे स्तर आसा पयलीं पक्षाचे, तो आमचो राष्ट्रीय अध्यक्ष जालो, त्याच्या नंतर प्रदेश अध्यक्ष जालो, त्याच्या नंतर आमचो मंडळ अध्यक्ष जालो, त्याच्या नंतर आमचो शक्ती केंद्र प्रमुख जालो, त्याच्या नंतर आमचो बूथ प्रमुख जालो, त्याच्या नंतर बुथाचे सदस्य जाले, त्याच्या नंतर आमचो 50 प्रमुख जालो. हे जो नेटवर्क आसा वो नेटवर्क आमच्या ह्या मतदारसंघां भितर आमकां पळोवपाक मेळटा आनी पक्षान घालून दिल्या तत्वाच्या नुसार वता. म्हणूनच आयज सांगे मतदारसंघां भितर आमकां जेन्ना 13,000 प्रायमरी मेंबर्स करपाचो आदेश आयलो, आमी 13,500च्यानी वयर केले. आणि विशेष हे काम करता आसतना महाराष्ट्रात भितर निवडणुका आशिल्ल्यो आनी 2 म्हयने हांव महाराष्ट्रात भितर आसतालो आनी अजून मजून केन्ना तरी येवन आमी तो रिव्ह्यू घेतालो, मिटिंगो लायताल्यो आनी ताच्या नंतर ही मेंबरशीप जाल्ली आसा. ही मेंबरशीप आमदार म्हणून किंवा मंत्री म्हणून म्हज्याच फक्त प्रयत्नांनी न्हय तर हांगा आशिल्ल्या प्रत्येक म्हजो मंडळाचो अध्यक्ष आसतलो, मंडळाचे ज्या वेळेचे जनरल सेक्रेटरी आसतले, बुथावेले कार्यकर्ते आसतले आनी गांवां भितर वचून ही मेंबरशीप केल्ली आसा. प्रदेशाध्यक्ष जाल्यानंतर संपूर्ण गोंयभर म्हजो प्रवास सुरू जाला आणि तातूंतल्यान हे कार्यकर्त्यांचे मेळावे, कारण प्रदेश अध्यक्ष आमचो मंडळाचो अध्यक्ष जालो की अध्यक्ष जातकीर ताची समिती जावना आशिल्ली
ती समिती मागीर प्रदेश अध्यक्ष जातकीर जिल्हा अध्यक्ष जातकीर जाता ती अध्यक्ष जाली आनी ती कमिटी जी आसा ती नवी समिती आसा तिचें कौतुक करप तशेंच बुथाचे प्रत्येक बुथाचेर जे कार्यकर्ते आसा ते कार्यकर्ते तांकां एकठांय हाडप आनी थोडे आजी माजी जे आमचे कार्यकर्ते आसा युवा महिला तांकां सगळ्यांक एका माचयेर हाडून तांकां एक मार्गदर्शनय करप आनी म्हजो एक कार्यकर्त्यांचे हातूंत भितर सगळ्या भितर एक जवळी प्रवास आनी पक्षाची जी ध्येय धोरणां आसात ती सकयल पर्यंत पावोवप आतां पर्यंत नॉर्थान 3 जाल्ले आसात सावथान हो तिसरो जाल्लो आसा आनी येणारे फुडल्या 15 दिवसांत सलगपणे 15-20 दिवसांत सलगपणे पेडणे ते काणकोण पर्यंत एक्चुली कशें आसा आमी आमदार जाल्यार ते कार्यकर्त्यांच्या बळाचेर जाल्ले आसा हांव आमदार जाला म्हणून तो मेळावो संपन्न जाता अशें कांय ना आमचे कार्यकर्ते आसात ते बरे म्हणजे क्रियाशील कार्यतत्पर असे कार्यकर्ते आसात तांकां कसलीच अपेक्षा आसना म्हणून हो सांगे मतदारसंघ हो आमी सदांच म्हणत आयिल्ले आसात कार्यकर्त्यांचो मतदारसंघ म्हणजे आमदार कोणी आसूं मंत्री कोणी आसूं आमी आमचे इतके पक्षाच्या ध्येय धोरणाच्या अनुसरून आमचे सांगेचे कार्यकर्ते वावर करताले आयज अफाट अशी गर्दी आनीक आमकां दिसलें की दामोदर नायक दामबाब आमच्या पयलीं सुरवातीचे 30 वर्सां पासून ह्या सांगे मतदारसंघा भितर तांचे एक वेगळे प्रकारचे नाते आसा आनीक ह्या हातूंत भितर एक ते प्रदेशाध्यक्ष जाले नंतर प्रत्येकाक एक स्फूर्ती नवी चेतना आयली आनी तातूंतल्यान अशे मेळावे जातात आनी हरशेपसून जाले जर जायत आमचे कार्यक्रम हे संपन्न बरे रितीन जातात प्रत्येक प्रदेशान दिल्लो प्रत्येक कार्यक्रम हो सांग्यार बरे रितीन